इलेक्शन थांबून एक कंटेस्ट करतो तो हांवें परत त्याच विशयाकडे येता. हांव पार्टीचो अध्यक्ष आसा, प्रदेश अध्यक्ष ह्या नात्यान म्हाका गोंयची जबाबदारी आसा आनी गोंय संघटनेच्या दृश्टींतल्यान घट जावचो आनी त्याच बरोबर 27 आमचे मोग जी 30 सिटां आसा ती 30 सिटां आसा ते 30 सिटां कडेन पर्यंत पावचो इतलो आमचो हावेस आसा. तो हावेस आमी पूर्ण करतले आनी त्या अनुसार सगळे मतदारसंघ तितलेच इम्पॉर्टंट आसा. फातोर्डा सुद्दां मतदारसंघात सुद्दां कमळ हें फुलपाक जाय आनी लोकांक आनीकय भितर उदरगत करपा खातीर म्हणजे जी नरेंद्र मोदीजीन देशान केल्या, डॉक्टर प्रमोद सावंतांच्या हातूंत भितर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट सगळे जावपाक लागल्या. परवरीचो पूल आसतलो, कन्वेन्शन सेंटरां आसतलीं, खंय तरी व्हडले व्हडले रोड आसतले, हें सगळें आसतलें. त्या सगळ्याचो लाभ तांकांय बीन मेळपाक जाय. फक्त बातां मारून हांव पावरान ना म्हणजे आनी म्हणून सत्ता आसल्यारच कामां जातलीं असलें कांय नासता. हें सगळें करपाक लागून जें कितें लागता ती मदत तांकां काल पर्यंत करीत आसा, आतांय करता. तांचे गृह आधार आसतले, तांची लाडली लक्ष्मी आसतले, तांचे वेगवेगळ्यो स्किमी आसतल्यो, अटल आसरा आसतले, तांकां कोणाक फायनान्शियल एसिस्टंट आसतलें, त्याच बरोबर तांकां नीड आयज सारें आसपाक शकता, मशीन आसपाक शकता. हांगा एक पयर तळयेचें बांदकाम हें करून एक तळी दिल्ली आसा, आतां आनी एक व्हडली तळी तिजें रिनोवेशन जाता तें करून घेता. सरकाराचो लाभ आसा तो सकयल पर्यंत स्तराचेर पावपाक जाय आनी त्या खातीर जितले म्हणजे लोकां कडेन रीच करपाक जाय. Like, subscribe, and get notified.